Hello friends, welcome back to channel. सगळीं कशें तुमी? आनी हांवूय बी बरो आहा. सो एक खबर तुमकां शेअर करपा आसलोली, व्हेरी इम्पोर्टंट. आतां हें जें कितें प्रॉब्लम जालें तें घोव बायलां भितर जालां, ओके. तें हांव हेजेर आतां यूट्यूबार शेअर करना. हांव इतलें सांगपा सोदितां, आमी व्हडा खुशालकायेन आनी मोगान काजार जाताय, सोयरिकेन जाताय ओ लव मॅरेजीन जाताय, केशेंय करून आमी जाताय. आमी इगोर्जेन भास दिताय, दुकान तशी सुखान आमी रावतो म्हूण उतरां मुदी घालताय आनी देवा मुखार आमी भास दिताय आनी बरे भशेन काजार जाताय खुशालकायेन. व्हडलो देस्पेस कोत्ताय, व्हडली हॉलां कोत्ताय, बँड कोत्ताय, गाडयो कोत्ताय आनी बरीं बरीं जेवणां कोत्ताय आनी आमी बरे खुशालकायेन जाताय. सगळें लायफ म्हणटा आमगे बरें चलता, काजारी जिवीत बरें चलता. पूण केन्नाय सर्टन टायमार हीं हाती पांचूय बोटां सारकीं नाय चोय. केन्नाय जाता, वयर सकला जाता घोव बायलां भितर. केन्ना बायलेन तर मातसो कितेंय म्हणलें जाल्यार आमी तें फोगीव करपा जाय. त्या उतराचेर आमी तेजेर राग काडपा न्ही, मेट्टें कितें शेंवटून मारपा न्ही, ना म्हण ताका बॅक रिप्लाय करपा न्ही. जाता, जायना न्ही, सगल्यांकूय राग येता. मनशागे मायंड सगल्यांगेलो सारको आसना, घोवागेलो सारको आसना, बायलेगेलो सारको आसना, जायना न्ही. पूण त्या टायमार न्ही कंट्रोल करपा जाय. आमी बॅक आन्सर दिलो, सोमतो एक डिवोर्सा हें दिलें, ते भशेन न्ही जायना. आमी उतर दिलो आहा तें आमी पाळपा जाय सदां जिवितान. आतां हें कितें जालें न्ही तें हे भशेनूय जालो आहा, सेम थींग. काजार जावन 7 म्हयने जाताय थिंगा आहाय कोमेस, भोगसणें ना. आनी आमी पयलीं काजार जावचे पयलीं बरीं बरीं उतरां उलयताय, आपूण हें कोत्तलो, हें कोत्तलो, तें कोत्तलो, हें सगलें आमी प्रोमीस कोत्ताय. आमी प्रोमीस तें कोत्ताय तें हें करपा जाय, मोगान हें करपा जाय, कितें खरेंच करून दाखोवपा जाय. आमगे तोंडांतली जी आमी उतरां उलयताय न्ही, बायले आमी सांगताय तें, आपूण एशें कोत्तलो, तेशें कोत्तलो, आमी करून दाखोवपा जाय. 7 म्हयन्यांनी एशें कोन्न जावप म्हणल्यार हें बरें न्ही फ्रेंड्स. सात तूं पयलो बायलेचेर दुबाव हाडप वो बायलेको झगडी करप, बायले फोगीव करप ना, तूं वच म्हागे घरा कडेन, हें तें, हें न्ही फ्रेंड्स, बरें न्ही चोय. पूण हांव इतलें म्हणपा सोदितां, आमकां फोगीव करपा जाता चोय, जायना न्ही. हें व्हडलें घेवन कित्याक बसपा जाय? बायले पासून कितें म्हणलें जाल्यार तेन्ना आमी मॅटर काबार करपाक न्ही. आतां जायतीं जाणां पयलीं काजार जालो आहाय आमगे, जावं शेपाय शेमाय वो तेजे आमगे पेरंट्सां पयलीं काजार जालो, तेंगे जिवीत चोय काय बरें चलता. आजुनूय सगळीं बरीं आहाय चोय, ती काय बरीं आहाय, बरें बरें जिवीत. आनी ती आमकां भास दिताय, हे भाशेन जिवीत जावपा जाय, ते भाशेन जावपा जाय. तेंगे चोय जिवीत बरें चलता. आनी आतां जीं काजरां जाताय ती आमी फोगीव करपा रेडी नाय. इवन घोवान पासून न्ही, भायल्या गांवान काम करून जर तूं बायल गोंया आहा, बायलेचेर दुबाव केन्नाय खावपा न्ही. कित्याक अंटील आमी दोळ्यांनी चोयसर, जरी तर आमी खरें जर दोळ्यांनी चोयलां, आमगे बायले दोळ्यान चोयल्या कितें तरी अशें करून कोत्ता जाल्यार तेन्ना एक डिफरंट गजाल. लोक सांगता, हो सांगता, तो सांगता, लोकां हितून आमगे घराबो आमी पिड्ड्यार करपा न्ही कोणागेले हितून. सासमाय आसता घरान, माय आसता, आनी कोण आसता, सांगतली जायत जाणां आहाय, पूण तें सोल्युशन आसत न्ही. आमी फोगीव करपा जाय न्ही फ्रेंड्स. आं, दुसऱ्यागे चेडो आमी घरान हाडटाय, तेगे घर संवसार आहा आनी कितें आहा, तेगे पेरंट्स आहाय, तेका वाड्यार नांव आहा. काजारी जालें म्हणटकच तुमी घोव बायलां सगळें तुमकां नांव आसता. सोबे माजार आमी काजार जाता, सगलीं एकमेका सोयऱ्यां दायऱ्यां आपोवन सगळें आमी बरे भशेन काजार जाताय बरे भशेन. आनी निमाण्या वखदार आमी तरी फोगीव कोन्नाय. फोगीव कोन्ना जाल्यार कितें फायदो आमगे जिवितान? सगलीं देणें आमकां मेळ्ळो आसताय चोय, सगलीं कितें उणें उणें ना, भुरग्यांगेलें देणें आनी कितें. झगडीं जालें म्हणून खूंय तरी मातसो पयस वचाय आनी बरे भशेन डिस्कस कराय. त्या टायमार राग बाग धरून रावनाकाय. सून सासमायको झगडटा, नाल्यार सासमाय सुनयेको झगडटा, त्यो खबरो मागीर हें जाताय घरान घरान. अशें कोनूय जाता, एक एक टायम अशें कोनूय जाता. पूण आतां एक मुगे आतां फ्रेंडागे हेजेर सांगलें तें बरें जायना, पूण हो टॉपीक काजरा भितर आहलोलो जिवितान. घोवान पासून कितें म्हणलें जाल्यार बायलेन घोवा फोगीव करपा जाय, ओके. इवन अशें कोन्न जाता न्ही, कितें जाता न्ही, सारकें बरे भाशेन चिंताय, बरे भाशेन चिंताय. आमकां एक पावटी तरी बायल आमकां सांडून गेली आनी मागीर आमी सॉरी म्हणपाक ताका गेले जाल्यार मागीर जायना तें, फोगिवनस जायना, ओके. कोर्टान डिवोर्स जाता, मागीर हें जाता, तें जाता आनी मागीर चड जाता तें प्रॉब्लम, व्हडली व्हडली प्रॉब्लम जाताय. पूण तेन्ना तर आमी मॅटर सगलो काबार केलो न्ही, सगलो बरो जाता. प्लस प्लीज फोगीव कराय. हें काजारी जिवीत आमी जें जियेताय न्ही, बरे भशेन जावपा जाय सगलें. लांब जिवीत चोय, लांब जिवीत आमी जियोवपा जाय. मातसो कितें जालें हें कोन्न नाकाय, मातसो हर्ट हर्ट कोन्न नाकाय, बायले हर्ट कोन्न नाकाय. बायल ती अस्तुरी, ती अस्तुरी भुरग्यांक जल्मा हाडटा, हें कोत्ता, भुरग्यांक वाडयता, सगळें जिवीत दिता चोय. आजकाल डायवर्स जाले, कितें जालें, आं, मातसो गायज. सोजमोन घे हांव कितें म्हणपा सोदीत तें. बायले दुखय नाकाय ओके आनी बायलेन घोवा दुखोवपा न्ही कितें आहा तें मॅटर सोजमोन घे, डिवोर्स बिवोर्स दिवपा वचनाकाय प्लीज दिता. हें मुगे फ्रेंडांगेलें म्हाका आयकोन बरें दिसलो ना ओके. आनी घरान हे भाशेन दिसपट जाता, बायल मागीर काडटा मायगे थिंग वयता, थिंग रावता, घोवागे कितें तरी प्रोब्लम जालो म्हणटोर. हे भाशेन कोन्नाकाय, तुमी बोटीर आसूं खूंय आसूं खुंयच्या गांवान आसूं, तुमी गांवां खुंयचे आसूं, बायल घराक आसता बायलेकूय पयशे धाडपाक ते बायलेकूय धाडाय, मांयक धाडपाक ते मांयकूय धाडाय, सगळ्यांक धाडाय बरे भशेन इक्वल कराय. काजार जालें म्हणटकच मांयचे सांगातान रावपा जाय, बायलेचे सांगातान, आनी फॅमिली एक कडेन दवरपा जाय. अशें कोन्नी आमी तेगलें म्हूण आयकपा जाय हेगलें म्हणून ना, सारकें चिंताय फॅमिली एक कडेन दवराय, मदें दवराय, आवयक आनी बापायकूय मदें दवराय आनी सांगातान सगल्यांकूय घेवन बरे भशेन जियेयाय. हांव इतलें सांगपा सोदिता, जें म्हगे फ्रेंडागेर जालें न्ही तें बरें वायट जालां आहा, मातसो वायट जालो आहा, पूण कोण एकमेका फोगीव करपा आयज काल संवसारान रेडी नाय. बस प्लीज चोय काजार जावचे पयलीं आमी चिंतपा जाय, खरें आमकां हें जिवीत काडपा आमच्यान जातोलें जावपा ना कितें आहा तें हे भशेन ओके. आनी व्हडलें कांय ना, मातसो फोगीव कराय प्लीज काजार जिवितान. आनी आमी उतरां मदीं घायलो आहा तेजेर तरी तेच तरी रिस्पेक्ट कराय ओके. आनी कांय मेसेज ना, धाकटी मेसेज आहलो फ्रेंड हे काजारा जिविताचेर चोय व्हडलो देसपेस करून हें करून तें करून नाल्यार कांय फायदो ना जिवितान लास्टा मागीर लास्टा तर आमी हे भशेन हें करून न्ही पयलीं आमकां कांय बरें दिसत तें काजार म्हळ्यार आमकां बरें दिसता, सगळें बरें दिसता. आनी मागीर मागीर जेदोना दीस वयताय वर्सां वयताय मातसो कितें जाता जाल्यार मागीर आमी चाळटाय. पयलीं आमी आमी बायले बरो मोग दाखयताय चोय, हय शाण्या राजू हें तें आमी बरें म्हणटाय, स्विटी माय स्वीट लव हें तें आमी बायले पयलीं बरी बुडयताय आं. आनी मागीर लास्टाक आमी फोगीव करपाक रेडी आसनाय चोय. काळजान सारकें हें दवराय फ्रेंड्स, बायल केसली जावं, काळे जावं, गोरे जावं, कितें जावं, शिकलो ना जावं, शिकलो आसूं, कितलें आसत्या, सगले वाटेन सपोर्ट दिवपा जाय. पयश्या वाटेनूय दिवपा जाय, मोगूय दिवपा जाय, फॅमिलीको रावपाकूय जाय, फॅमिली टायमूय दिवपा जाय, सगळें दिवपा जाय. आनी कोणागेर आयकना कांय, हो सांगता, शेजारी सांगता, तो सांगता, सारकें दोळ्यान चोय वचाय आनी फॅमिलीको डिस्कस कराय आनी बरे भशेन मॅटर कितें आसा सॉल्व कराय तुमगेलो ओके. हो वेरी इम्पोर्टंट हें आहलेलो, कित्याक जालें तें हांवें तेंगे शेअर केलें ना, पूण हें तेजेर जालें तेंगेलें प्रोब्लम जालें तें ओके. जस्ट मुगे तर तुमकां कितें वायट दिसलें जाल्यार I am very sorry. हांवें रुमानसान व्हिडियो केला धाकलो, आनी डिवोर्सा हेजेर वचनाकाय प्लीज ओके. सगळीं तुमी बरें करून मोग आसो काळजांचो. चॅनल न्यू आहा चॅनल सबस्क्रायब कराय, शेअर कराय, लायक कराय. आनी कांय ना, आमी मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. मुगे कंटिन्यू व्हिडियो येतलो ह्या चॅनलार. आनी हांवें फेसबुकारूय पेज केलो आहा बार्बोजा ओवीन म्हूण, सो ती बी सबस्क्रायब कराय, तेजेरूय बी अपडेट्स येतले, रिल्स आनी व्हिडियोज येतले. आमी लाखांनी पयशे सोडटाय आनी व्हडले व्हडले बोंगले बांदताय, गाडयो घेताय, जर तरी आमगे घरान सवसकाय शांती ना आनी आमी एकमेकाक फोगीव कोन्नाय जाल्यार हे सगल्यो वस्तू आसून कांयच फायदो आसपा ना.